10 दिसांनी एक्झॅक्टली आणि 20 तारखेक इलेक्शन आसा आणि इलेक्शनाक आमचे पार्टीन टिकेट दिल्ली आसा आमचे नामदेवचारी जे आमचे पिसुर्लेचे पंच जावन आसा कुमार खणीचे आणि अशे आमचे देवानंदान सांगिल्ले भशेन शिवदासान तुमकां सांगले तांचो स्वभाव कसो तो आनी शांत स्वभावाचे मनीस आनी ताजे खातीर पार्टीन तांकां टिकेट दिल्ली आसा. हो होणाचो सीट रिजर्व जालो ह्या फावटी ओबीसी खातीर नामदेवाक संदी मेळ्ळी आनी पार्टीन तांकां टिकेट दिली आनी आमचो पाठिंबो आसा तांकां म्हणून तांकां टिकेट मेळ्ळी आनी तुमचो आशिर्वाद जाय आतां. टिकेट मेळ्ळी ते निवडून येतले पण जेन्ना निवडून येतले आमकां अशें जाय की ते भरघोस मतांनी निवडून आयिल्ले जाय कित्याक जे कार्य आमी करता तें तर आमकां दिल्ली पर्यंत पावपाक जाय. राज्यान सगळ्या मतदारसंघांनी कळपाक जाय की सत्तरीन कार्य कशें करतात आनी सत्तरीचे लोक कशे तरेन आपल्या आमदारा बरोबर रावून कार्य करून घेतात कित्याक जशें तुमचो आशिर्वाद आमचेर आसतलो विश्वास आसतलो तशेंच मतदान जाता. जेन्ना तुमी मतदान करता म्हणल्यार हांव समजतलें की तुमी मतदान जे ताका घाला म्हाका घाला म्हणून हांव समजतलें कित्याक प्रत्येक तुमचें मत आसतलें विकासा खातीर मत, प्रत्येकाचें मत आसतलें स्वताचो विकास आनी तुमच्या प्रत्येक वाड्याच्या विकासा खातीर आसतलें. प्रत्येक मत आसतलें तुमचो स्वता खातीर मतलब आमचो वाडे वाडे स्वयंपूर्ण करपाक, वाडे वाडे आमचे पंचायती स्वयंपूर्ण करपाक आनी आमचो मतदारसंघ स्वयंपूर्ण करपाक. कित्याक आमचो हो ग्रामीण भाग जेन्ना आमी प्रोजेक्ट्स हाडटा तरी तुमचे हांगा होंडा आनी पिसुल्ल्या भागान हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, वेगळ्यो वेगळ्यो इंडस्ट्रीज आसा. त्या इंडस्ट्रीज खातीर चोडणकर नगर खूब त्रास जाता म्हाका खबर आसा. परत परत तुका ते फॅक्ट्री खातीर त्रास जाता, तो स्मोक आनी हे ते डस्टा खातीर त्रास जाता. पूण तरी पसून ह्यो फॅक्ट्री ह्यो ती बी गरज आसता कित्याक त्या फॅक्ट्रीनी नोकरी मेळटा आमची कमी शिकिल्ल्या बायलां वता ते कामाक, थोडे भुरगे वता कामाक. सगळ्यांक काय एक बरोबर सरकारी नोकरी मेळपाक शकना. सो तेय बी जे बेकार भुरगे आसता तेय बी त्या फॅक्ट्रीनी लागता. सो इंडस्ट्री आमच्या भागान ह्यो गरज आसा. डेवलपमेंट जावप गरज आसा पण नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आमचे लोक म्हणटा तशें. म्हणून जे बी कितें इंडस्ट्रीज आसा तांकां टायमली मिटींग घेवन म्हजो प्रयत्न आशिल्लो. जेन्ना जेन्ना म्हाका बीडीक कंप्लेन केल्ली तेन्ना तेन्ना म्हजो प्रयत्न आशिल्लो तांकां आपोवन ते जे कितें वयर सकयल जातालें कंपनी कडल्यान ते सारके जाग्यार घालपाचें. ह्या दिसांनी तुवें म्हाका कांय कंप्लेन दिवना म्हणटकच तांणी जे कितें हांवें पळय तांकां सांगिल्लें तें तांणी केलां आसतलें. ताजे खातीर तुमकां पळय तो पावडर आनी कितें डस्ट येतालो ते कमी जाला कित्याक तांकां खूब फावटी मिटिंगेक हांवें आपोवन तांकां वॉर्निंग दिल्लें की जाता तितले बेगीन म्हज्या लोकांक त्रास जावपाक जायना म्हणून. म्हणटकच हें तुमचें कितें इश्यू आसा तो सॉल्व करात कित्याक आमकां फॅक्ट्री जाय. आमकां फॅक्ट्री खंयच्योच बंद केल्ल्यो नाका पूण डेवलपमेंट सारको जाल्लो जाय, सस्टेनेबल डेवलपमेंट. आमचो ग्रामीण भाग इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब इम्पॉर्टंट. हांव प्राधान्य दिता आमच्या होंडा पंचायतीक कित्याक हांव सदांच म्हणटा होंडा आमची शहर सारकें जावपाक जाय म्हणून ताका जे कितें नारायण नगर म्हणा व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, फुटसाल ग्रावंड आयला तुमच्या पंचायती खातीर, होंडा पंचायती खातीर ताजो फायदो कितलो भुरग्यांक जाता तुमी पळयल्लें आसा. एकदां तो ग्रावंड जालो की कितले भुरगे आतां थंय खेळपाक वता, मॅचीस जाता, ताजो इनकम डायरेक्ट आमच्या पंचायतीक मेळटा आनी पंचायती बी बरे पैकी काम करता आनी बरो मेनटेन केल्लो आसा तो ग्रावंड. ह्याच भशेन आतां चिल्ड्रन्स नारायण नगरान चिल्ड्रन्स पार्क जाता. जो चिल्ड्रन्स पार्क जाता थंय तुमकांय अशें ना की ते फक्त नारायण नगराचे लोक वतले, सगळे लोक कोणीय वचपाक शकता. सो तो चिल्ड्रन्स पार्क म्हणल्यार थंय चिल्ड्रन्सांकय भुरग्यांकय खेळपाक जागो आसतलो. आमी जाणटी बी आसा पळय ज्येश्ठ नागरीक आसा तांचे खातीर एक डेडिकेटेड एरिया आसतली, ओपन जीम आसतले, बसून तांकां लायब्ररी टायप आसतली. ताजे बरोबर एक ओपन ऑडिटोरियम आसतलो आमचे युवा खातीर. कितें म्युजिकल प्रोग्राम जालो कितें जालो अशें हें जालें. प्लस महिला खातीर एक स्पेशल जीम आसतली, फक्त लेडीज जीम. सो हें सगळें आतां नारायण नगर जाता म्हणल्यार फुडल्या 1 वर्सा भितर रेडी जातलें जसो आमचो बाकीचे ग्रावंड तयार जाल्या. तेका लागून भाभी तुमच्या कडेन मागपाक येयल्या की आमच्या ह्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान बाबाचे आनी भाभीची जी कितें हांगा सत्तरींतली ताकद आसा ती दिसपाक जाय आनी ते मागपाक लागून आयज मुद्दाम तुमच्या कडेन हांगा येयल्या. आयज तुमकां खबर आसा की भाभीच्या माध्यमांतल्यान पंचायत
लेवल असो किंवा ZP लेवल, ज्या ज्या तरेची तुमची जी कामां आसा ती एका झपाट्यान जाता. ZPच्या माध्यमांतल्यान भाऊन जे जे कितें केलां चारय पंचायती ते उल्लेखनीय अशें काम आसा. ते हेच्या पयलीं कोणाचे नजरेक ये नासले. पयलीं जे ZP जाल्ले ते भाऊन सगळ्यांक दाखोवन दिला की ZPच्या माध्यमांतल्यान कितें करूंक शकता. तशेंच पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान दोन्ही सरपंच आमचे होंडा तर आयज शहरीकरणाच्या फुडें पावत येयल्या आनी असे प्रोजेक्ट आसा की ज्या सिटीनी जे पणजेन जसे प्रोजेक्ट येता आसा त्या तरेचे प्रोजेक्ट होंडा पंचायतीन येता आणि तेजो फायदो आसा तो आमकां ह्या आमच्या परिसराच्या सगळ्या लोकांक मेळटलो. आणि आमी म्हणटा होंडाच्यान आमची जी ही एरिया आसा ती पिसुल्ले पंचायतीक पडटा. पण जेन्ना होंडाचो विकास जायत येतलो तसो तसो ह्या भागाचो बी विकास जातलो हे निश्चित. जोपर्यंत भाभी आसा तोपर्यंत आमकां भिवपाची गरज ना की फुडलो विकास हो जायत वयतलो. पोस्ट आसुनी की धाकटो एक MTS भुरगो आसुनी सगळे साहेब आसतना लागले. मागीर बाबा आयले राजकारणान. आमकां सगळ्याक खबर आसा 2007 बाबा मंत्री जाले. ताचे पयलीं बाबान काम सुरू केल्लें 2005 पण ल्हानपणांतल्यान बाबान सुरू केलां. साहेब राजकारणान आसतना पसून बाबा सांबाळटालो सगळ्याक खबर आसा. यंग भुरग्यांच्या संपर्कान बाबा आशिल्लो आनी सगळे तरुण भुरगे आमच्या बाबाच्या संपर्कान आशिल्ले. हांव पळयता 1997 हांव पळयता. म्हणजे म्हजें लग्न जालां 1997. तेन्नाच्यान हांव जे भुरगे आमच्या घरा येताले जशे आमच्या फ्लॅटार येवन बाबा तांकां मेळटालो. बाबा तांकां सकयल मेळटालो, ऑफिसान मेळटालो, हांगा मेळटालो, थंय मेळटालो. दीसभर जेवण खाण करनासतना म्हाका याद आसता आनी हांव म्हणटालें बाबा जेव आनी तेंच आतां हांव करता. म्हणटकच त्या टायमार ते बाबा करतालो तेंच आतां म्हाका म्हणटा. म्हणल्यार म्हाका याद जाता की हांव म्हणटा बाबा टायमार जेव 3 जेवण 3:30 जेवण अशें आसतालें. केन्ना केन्ना जेवनासतना आसतालो बाबा जेव करतालो. म्हणजे हाज्या खातीर बरें न्ही ताजे खातीर बरें न्ही. पूण मागीर कितें जाता मनीस जेन्ना हाका राजकारण म्हणना जे मनशा खातीर एक कार्य करता म्हणजे ताका म्हणटा समाज सेवा. मनीस एक परिवर्तन तर हाडपाक जाय. एक गांवान एक मनशाचें परिवर्तन नाजाल्यार एक वाड्याचें परिवर्तन हाडपाक जाय. एक मतदारसंघाचें तर परिवर्तन हाडपाक जाय. मेन म्हणटा थंय आसता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें तुमकां सारकी लायट दिवप, तुमकां रस्ते दिवप, तुमकां उदक दिवप आनी हे मेन आसता इन्फ्रास्ट्रक्चर. ताजे भायर आसता बाकीचे जे तुमचे कितें रिटेनिंग वॉल आसुनी की आनी कितें आसुनी की देवळाचें काम आसुनी की ग्रावंड आसुनी स्कुलां आसुनी ती सगळे बाकीचे आसुनी. आनी मेन हाजे बरोबर मेन तर डेव्हलपमेंट आसता तो एक मनशाचो डेव्हलपमेंट आसता. तुम्ही पळयतात GNH.